मुकेल वोल, थीर रावतीत तीन स्तारोण जोडटली, नियालाक आदार, मिसाचो वेळ जावंक नासलो, एक भयण कोनशाक बसलोली, दोळे रोडून तांबडे जाल्ले, साकिस्तांव तिका पळयता, तिचे चुचुरे दिसून ताणें अस्तोरेक म्हणलें, तूं मागताय तें देव दितलोच, गोट राव, म्हजें नांव पिड्ड्यार केलां, तें कशें परतून मेळटलें? मेळटलें, जेजू पोदवेदार, साकिस्तांवान जबाब दिलो। बागियोंत इस्तेव पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरोन व्हडली विजमितां करतालो। देवस्थानाच्या वांगड्यांक ताचें मुखामोळ एका देवदूता परी दिसलें। सोर्ग उक्तो जावन जेजू बापाच्या उजव्या बसलोलो इस्तेवाक दिसता म्हूण तांणी तांकां सांगलें। पूण हें सोगलें ताचें वायट चिंतोल्यांक वीक कशें तांचे भितर तयार जालें। जेजूच्या मोगान पडलो इस्तेव, ताका फातरांनी मारताले तेन्ना पोरयान सोम्या तांकां ह्या पातकाचे गुन्यांवकार करिनाका म्हणटा। आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, मनशातांय शिडूक रावात, इस्तेवाक तांणी दिल्ल्या कोश्टांक लागून बागियोनपण फावो जालें, पूण ते देवचाराच्या राजांत भागीदार जाले। जायते पावत आमी सारके नको आसतना उलयता, बोगलांटां घालता, नांव पिड्ड्यार करता, वाऱ्यार उबलोलो कापूस परतून हातान दवरूंक मेळो ना। इनोसेंट मनशां आपलें दूख देवाक सांगतात आनीक मिसा भेटेंत पेटयतात। दोळ्यांनी पळयलें पूण कानांनी आयकूंक ना, ताचो समोज वेगळो जावं येता। म्हजो थाराव दुसऱ्यांचेर फोर्मोण मारचे परस सदांच मागण्यांत आनी बरें उलोवंक वावुरतेली।